मॅन्युअल कार्दोस आणि आयज हांव उबो आसा कालंगूट माड्डेवाडा. आयज तुमी पळयत आसतले की म्हाज्या फाटल्यान जे आहा हे कालंगुटाचे सिवरेजाचें काम जे जायकान आनी आमच्या सरकारान गोवा सरकारान मेळोन केल्लें आसा. आयज ह्या कामांक हे जो प्रोजेक्ट जो आहा हेका आयज 12 वर्सां जालीं आनी 12 वर्सां पासून हो जो तुमकां जो चेंबर जो घातलेलो आहा तो तुमकां दिश्टी पडटा की हर वर्साक 2 पावटी चेंबर ह्यो सोकला वचत आसा. कितलेच व्हिडिओ काडले, कितलेच अवेरनेस केले हेका लागून. आनी म्हजे फाटल्यान थंयसरूय सामकार एक 50 मिटरांचे हिंगासून बीन तुमकां ह्यो आनी एक प्रोजेक्ट दिश्टी पडटलो जो चेंबराचो जाता. आयज 12 वर्सांनी सरकाराक एक न्हिदेंतलो उठलो की खंय तरी लोकांक त्रास जाता म्हणून ह्यो घातलेले चेंबर ताका करोडांनी पयसो मोडलेलो आहा. ह्या भ्रश्ट सरकारान हे सिवरेज हें करपाक करोडांनी पयसो मोडलेलो आहा. पूण आयज पासून ह्यो प्रोजेक्ट चालू जाल्लो ना. 12 वर्सां जालीं आयज पासून ह्यो प्रोजेक्ट चालू जाल्लो ना. फकत वर्साच्या वर्सा तेचें रिपेरींग कोत्ता ह्यो. आनी आयज तुमी पळयल्यार तुमकां गमतलें की हो जो चेंबर जो आसा आनी म्हाज्या फुडल्यान जो चेंबर आसा तो आयज आख्खो सोकलासून वयर ह्यो चेंबर तेजो काडून उडयता. म्हणजे आमच्यान पळोवं येता की ह्या सरकाराक लोकांचें कांयच पडलेलें ना. आनी हो म्हयनो जो आसा हो म्हयनो जालो आमचो एक सिजनाचो म्हयनो, डिसेंबर म्हयनो, ट्युरिजमाचो म्हयनो. आनी हे हालतीन हे ट्युरिजमाच्या पिकान वो आमच्यान म्हणूं येता की सिजनान हे रस्ते पडपाक हिंगा येता. पयलोच कालंगुटान बिझनस सोंपलेलो आहा, बिझनस ना. पूण तरी आसतना सरकार हाचेर कांयच कान दिना. सरकार म्हणटा आपूण कोत्ता तुमी पळयात. पयसो आमचो, त्रास आमकां, सगलें आमकां. पूण सरकाराक हेचेर फिकर पडलेली ना. देखून सरकारान आतां कितें केलां की ZP इलेक्शन लागीं आयिल्लें आहा. देखून ही सगळीं कामां आतां करपाक चालू केल्या. देखून लोकांनी आतां चिंतूंक जाय की आमकां हो भ्रश्ट सरकार जाय जो 12 वर्सां पासून आमची कमर तोडून हेणीन आमचें काम केल्लें आहा, आमची भेणां मोडपाचें काम केल्लें आहा. आमकां लोकांक हांगासर गाडयो चलोवपाक जाय. देखून लोकांक पळय आतां आहा ते फुडलें चिंतून कितें पळय तें ह्या सरकाराक सांगूंक जाय. देव बरें करूं.